बाबा भयणीनो, आयचो विशय आमकां मारी भाशेन देवाच्यो खुणा वळखूंक आमकां आपोवणें करता. तुमी जायती जाणां घोडी हांगासर ह्या आल्ताराच्या फाटल्यान काज प्रोफेसर आसा, थंय ग्रावंड फ्लोर, थंय काळजाची यात्रा एक सावंड एंड लायट ही दाखोवन चलता. आनी थंय आमी वचूं जाल्यार बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिविता वयर शिकून उपरांत बाग्योन जुजेवाज आनी निमणे कडेन आज समाजांत कितें घडटा आनी तें जाले उपरांत भायर सरता पळोवपी. आनी भायर सरता थंय वण्टीर एक आरसो आसा. त्या आरशार कांयच बरयल्लें ना, फकत तो आरसो. आतां हो आरसो कित्याक जायती जाण म्हणटा तो बिश्टो कितें आरसो थंय. त्या आरशांत आमचीं पावलां दिसतात. आमी भायर सरता ती आमचीं पावलां. आनी तो आरसो आमकां विचार करता, हांगाथान तूं खंय वेताय. ही काळजाची यात्रा तुजें काळीज सोदूंक हो निरोप मेळ्ळा तो तुज्या काळजांत घेवन तुजें जिवीत बदलूंक. आरसो आमकां खुणा देवाचें उतर समजूंक, देवाचो संदेश घेवंक. आज पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादी आहाज ह्या जुदाच्या राजाक खुणा मागूंक सांगता. आनी तो म्हणटा हांव देवा लागीं खुणा मागचो ना. काय बरीं उतरां, बरीं दिसतात. पूण ताचें बरेपण ताच्या उतरां इतलें न्हय. जुदाचो राजा आसिरेच्या राजाची फौजेचो आदार मागून आपले राज सांबाळूंक सोदतालो. आनी खबर ही ताची येवजण इसायास प्रवाद्याक कळ्ळे उपरांत इसायास प्रवादी ताका सांगता, तूं करूंक सोदताय तें जाणवायेचें काम न्हय. आसिरेचो राजा हो आमचो देश सांबाळूंक आदार दिवचो ना. तो आमचें निसंटण करतलो आनी आमचो फायदो घेतलो. आनी आहाज हे आपलें मन बदलूंक सोदिना. आनी तेन्ना इसायास ताका म्हणटा, देवाचेर पातयेवन राव, देवाचेर विस्वास दवर आनी देव आमकां सांबाळटलो. आनी हें तुका कळूंक जाय जाल्यार देवा लागीं एक खुणा माग. आनी देखून हो म्हणटा हांव देवा लागीं खुणा मागचो ना. तो खुणा मागूंक सोदिना. कित्याक ताणें जर देवा लागीं खुणा मागली आनी प्रभुदेवान सांगलां तशें देवान जर ताका खुणा दिली तेन्ना ताणें देवाचें आयकुचें पडलें. आजी ताची वचून आसिरेच्या राजाची फौज घेवन आपले राज सांबाळूंक सोदतलो आसलो, ती ताची वचून फिसकोट्टली आसली. हाका लागून तो ही उतरां म्हणटा. आनी तरी ताची वचून चुकीचें देखून इसायास प्रवादी ताका खुणा दिता आनी म्हणटा, एक आंकवार चेडूंक गोरबे जातलें आनी एका पुताक तें जल्म दितलें. हातूंत इसायास ताका कितें सांगूंक सोदतालो. एक आंकवार चेडूं म्हळ्यार जे चेडूं एकटेंच, ताच्या सांगाताक एका दादल्याचें बोड आनी गोठाय ताका ना. आनी हें चेडूं गोरबे जातलें, एका पुताक जल्म दितलें. हो पुतूय ताची सोक्ती न्हय, कित्याक तो पूत तेच्या हातान ना, तो पूत तिच्या कुसव्यांत आसा. म्हणटूच गोरबे सोंसतरी आपलीच परिस्थितीची निगा घेवपी. आनी तरी तो म्हणटा ही ती खुणा, हो भुरगो जो ते ओस्तरेक जल्मतलो, ते चेडवाक जल्मतलो, तो ते फौजी परस अदीक बळवंत, तो तुका फकत जुदा शार राखूंक घोडे आदार दीत. हो भुरगो जो जल्मतलो तो सर्व मनीसकूड जिखून दितलो. आनी जें कितें बाकीत इसायासान ताका केल्लें तें बाकीत समजूंक आमी नवे कोरारांत पावता. आनी हेचे शुभ वर्तमानांत बडवो गाब्रिएल आंकवारीक बेट्टा आनी म्हणटा तूं गोरबेस जातली. आनी मारिया म्हणटा हें म्हजे सगळें कशें घडटलें, कित्याक म्हाका खंयच्याच दादल्या लागीं संबोद नात. आनी मागीर तिका म्हणटा तुजी मावशी भयण एलिझाबेथ जाणटे पिरायेर तेणी गर्भ संभोवला. आतां 2 शिमो दादल्याचे 100 विणे भुरगें रचो ना. आनी हो बोडवो म्हणटा
दादल्या विणे तुज्या कुसव्यान गर्भ समवतलो आनी दुसरी शी म्हळ्यार एके उसुरीची पिराय सोंपतोच तिका भुरगें रचना तिका जाणटी म्हणटात आनी दोनूय शिमो उतरून तोडून म्हणल्या भाशेन देव आपले विजमीत करता. दादले विणे एक तोरणे चेडूं भुरग्याक संभोवता आनी वांसटी म्हणटाली तिकाय भुरगें संभोवता. देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. ह्यो त्यो आमकां खुणा मनशाचे स्वयंपाचे परिस्थितीन घडटात त्यो वस्तू उतरून देव आपलें सोद घडयता. जे मनशा लागीं जायना ती देवाची खुणा आनी हातूंतल्यान आमकां देव आपणाचेर विस्वास दवरूंक आपयता. आमी आसां तो काळ क्रिस्त येण्याचो काळ आनी 4 दिसांनी आमी जेजूचो जल्म समोर उमतल्या. जेजू आमकां बापाची व्हडली खुणा. आमी जर देव कोंडो पळोवंक सोदता आमी जेजू ओळखूंक जाय. कित्याक जेजू सोबें बापाचें मोगाळ काळीज आसा. जेजू सोबें बोगसण्याचो सागोर आसा. जेजू सोबें एकचार आसा. आनी नाताळां म्हळ्यार हेंच तें. देव आपलें तेज सांडून गोरवाच्या गोठ्यांत जल्म घेता आनी गोरवांचो गोठो जाता. सर्व मनीस कुळाक एक खुणा सगळ्यांनी थंय येवंक आनी ह्या किरकोळपणांत देवाक भेटूंक. देव सर्व रचणेचो दोनी हो दोनी ल्हान गोठ्यांत जल्म घेता. आमी ही परब समोरबूंक तयार जाता तेन्ना आनी आयची वाचपां एक खुणे विशीं आमकां शिकोवन दितात तेन्ना आमी आमचें जिवीत हेच तरेन ह्या 4 दिसांक आमी तयार करून जेजू घेवंक आमी तयार जावया. आमी कितें करचें? पयले सुवातेर जें कितें आहाज राजान करूंक ना तें आमी करुया. म्हळ्यार आमी आमचो स्वार्थ म्हाका जाय तेंच हें कुशीन दवरुया. सगळ्यांक फायद्याचें तें करुया. आज राजा उपरांत जिवितांत सांडलो कित्याक ताणें देवाक जागो केलो ना. आमी आमचें तें सोडुया आनी देवाक जागो करुया. कित्याक हातूंतल्यान देव आमच्या जिवितांत जल्मता. आमी आमकांच रिती करता देवाक जागो करता थंय नातालां समोर म्हूण येतात. आमी आमचो स्वार्थ सोडुया. देवाचें उतर आमी आयकुया. दुसरे सुवातेर जेन्ना बुडव्यान मारयेक म्हळें तूं गोरबेस जातली. मारिया बाबळी कशी आयकून घेना. ती म्हणटा म्हाका दादल्या लागीं संबंद ना. तिच्या मनांतले दुबाव ती बुडव्याक सांगता. देव आमकांय खुणा दिता तेन्ना ज्यो खुणा आमी जायती पावट समजना आमी देवा लागीं उलोवंक शिकूंक जाय. आमी जें कितें समजना तें देवान आमकां उजवाड दिवन आमकां समजुपा सारकें करूंक आनी हें करूंक आमकां मागणें जाय. आमी मागण्याची मनशां जावया. मागण्या वरवीं आमी जेजूक भेटूंक नेणार गवडी गायना गायीत देवाची तुस्त करीत जेजू सरशी आयले. आमी मागण्यान ह्या 4 दिसांनी जर तयार जाता देव आमचे बरोबर आपले मोहिमेचें गीत गायता तें आमकां आयकूंक मेळटलें. आमी मागणें करपी आनी देवाची मोहिमा गावपी जावया. आनी तिसरे सुवातेर बाग्योंत फ्रांसीस शावेर तोच ताचेच एक्सपोजांव ह्या दिसांनी आमी करता. सगळीं भावार्थी कशी आमी हांगा आसून एकठांय जाल्या. ताणें आपलें जिवीत जेजूची खुशी करून चाललें आनी देखून देवान ताका आयचो दीस मेरेन आमचे मदें दवरलो. आमी देवाची खुशी करून चालता तेन्ना देव आमचे वरवीं जिवा उरता. आमीच हे मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजूक घेवन देवाची खुशी करूंक आनी नातालां भक्तीन आनी भावार्थान समोर आमकां बोर दी म्हूण मागणें.